बरे आसा सो तांचे कडेन कितें उलोवप जाला पोंडा बायपोल्सा होय पोंडा बायपोल्साचे आमकां तेंच्या कडल्यान फोन काल येयला आनी आयज येयला. हेच्या पयलीं आमचें कसलेंच ऑफिशियल बरें बसोन डिस्कशन म्हणटा तें कोणाच कडेन जाल्लेलें ना. हें आमी क्लियर करता परतें, कित्याक फाल्यां कोणें म्हणपाक जायना की आमकां सांगलेलें हें घाल्लें ना. आमच्या कडेन ऑफिशियल टॉक कितें करया, कशें करया, कॅन्डिडेट तुमकां चलता काय ना, काय दुसरो दवरया, वॉटेवर कितें कॅन्डिडेटा बद्दल आमकां तेजो प्रोफायल कितें, तो खंयचो खंय रावता, कितें करता, तेजें कितें विजन कितें, तेजी आयडियोलॉजी कितें, आमच्या कडेन कांयच डिस्कस जाल्लें ना. पूण तरी पूण एक मॅच्युरिटी आमी दाखयता. सो तें धरून फुडलें जें आसा तेका लागून आमची कमिटी आमी काडटले. तेंकां कमिटी काडून डिस्कशन करपाक जाय ना वॉटेवर ते तेंकां पळोवपाक जाय. आनी हें सगळी गोंयची जनता, गोंयचे लोक हें सगळें ऑब्जर्व करतले. आनी गेल्या फावटीची मिस्टेक आमी रिपीट करचे ना. गेल्या फावटी आमी वयताले, मेळटाले, येताले ना. ह्या फावटी कितें आसा तें ऑफिशियल कमिटी वयतली. एवरी डे जी मिटींग जातलें, लेटर जातलें, ते लेटराक आमी तुमकां ब्रीफ करतले, प्रेस ब्रिफींग जातलें आनी प्रत्येक स्टेपाचेर अलायन्स खंय पावला, कितें पावलां सांगतले. कित्याक फाल्यां कितें जाता, ते आर ग्रँड ओल्ड पार्टी, तेंच्या कडेन अशें मास्टर मायंड आहा जे घुंवडावंक तेंकां खबर आसा, गजाली घुंवडावपाक, ट्विस्ट करपाक, आर्जीक डिफेम करपाक, आर्जी हें करपाक. सो तें आमी आतां तरी सहन करपाचें आनी तें सहन करपाच्या मुडानूय आमी ना. सो आमी सद्याक एक आमच्या सायडीच्यान मॅच्युरिटी दाखोवन हें डिक्लेअर केला सीट घालिना म्हणून. ते म्हाका दिसता तेंच्यांनी वेलकम करपाक जाय. आनी लोकां कडेन आमच्या स्पेशली सपोर्टरां कडेन मागता की तुमी हें एक्सेप्ट करा. आमी तुमकां मेळपाक येतले, आमचे भुरगे येतले, आमी येतले. सो बसोन आमी उलोवया आनी हे बीजेपी घरा धाडया.